तो आमकां नाका हांगा सर, तो आमकां नाका कित्याक तेणी हाल्ले कामूच केला न्हू, जाल्यार हांगा वाड्यार रावूंक शकना जाल्ले. डेडलाईन दिल्या आमच्या पोलिसांनी आता सपोर्ट केल्या. आमचा संदीप भाई पोलिसांनी आता सपोर्ट केले सगळे आमकां डिक्लेरेशन आनी मेन्शन केला आनी तांकां फाल्यां आमगेले पंचायतून व्हडल्या सेक्रेटरी कडेन उलयता सांगला पंचायतीन बी आनी इवन आमच्या मुन्सिपल कमिशनरा कडेन उलयता सांगला. ओके आनी फाल्यां डिसिजन घेतात आनी स पासून सील करता सांगला. आनी आमी सगळे लोकांनी उतर दिला स पासून तर सील जायना जाल्यार आमी हांगा सेम हेज्या परस डबल लोक हांगा हाजीर जातले आनी तांकां पॉसिबली भायर काडटले. आम्ही ह्या वाड्यार रावल्या इतली वर्सां जाल्यार एकट्याचे पासून कोणाचे हे ना की तर अशें पुलिशेन काण केल्लेले आनी हो आतां नवो येवन जर असो काण करूंक लागलो जाल्यार आनी भायल्या लोकांक कशें घेतले तुमी? ते भायल्या लोकांक घेवपाचें ना न्हय. आनी भायल्या लोकांनी जर अशें काण केलें जाल्यार वाड्यातलो लोक खंय वयतलो? ताका कळना आपले भुरगे आहा म्हणून ह्या भुरग्याचे अशें करप म्हणून 6 वर्साच्या भुरग्याचें करप हे कुट्टे कशें जालें ताका उजो घालून जळोवन उडोवपाक.